आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाड भुरगीं. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाड भुरगीं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो सेवकट तुमचे सोवे आसून. तुमचे सोवे आसून. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्यानो, आयज आमी सायबीन मायेची परब आचरता. सायबीन माय आपली दया आमचे थंय दाखयता आनी ती आम सुमेस्तांक आपल्या पुता जेजू ससी वेताची वाट दाखयता. आयज आमी सायबीन मायेची परब आचरतना सायबीन माया लागीं मागया. सायबीन माय आम सुमेस्तांक बऱ्या वाटेक पावोवन दी आनी तिच्या पुता जेजू ससी वेताची वाट दाखोवन दी म्हूण. जेजू आम सुमेस्तांक राखून व्हरता. जेजू जावन आसा आमची वाट. जेजू आम सुमेस्तांक ताच्या बापा जशें पावयता, जशें मोरी आमकां तिच्या पुता जेजू जशी पावयता, तशें जेजू आमकां ताच्या बापा जशी पावयता. आयज आमी सायबीन मायेची परब आचरतना आमी आमचे खातीर मागोवंक जाय. आमची जिणी भाग्यवंत तशेंच पवित्र जावंक जाय. आमची जिणी भाग्यवंत आनी पवित्र जायची जाल्यार आमी आमची पातकां वळखूंक जाय आनी आमच्या पातकांचें बक्षाणें मागोवंक जाय. देव आमची पातकां बक्षून दी आनी आमची जिणी पवित्र करून दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागया. हांव पातकी सोरपदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सरून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. ह्या पासून बघून सदांच संकोवार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूल करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससाच्या जिविताक पावो. आमेन. Krista
सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी आमच्या देवा देवा सोर्गीच्या राया आमी तुका नोमान करता आमी तुका दिनवास दिता तुझे मोहिमे परतून दिता मोहिमा देवा सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी जेजू ख्रिस्ता देवा पुत्रा आमचे मागणे तूं आयक सौम्य संसाराच्या सोडबो दारा मेळोवची कोर तातलो आमकां मोहिमा देवाक सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी मोहिमा तुका देवा बापा मोहिमा तुका जेजू ख्रिस्ता मोहिमा तुका पवित्र आत्म्या मोहिमा त्रिएक ओरचीज देवा मोहिमा देवा सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी आमेन आमेन प्रार्थुया सोर पुजवेदार देवा भोव बग्योन ओंकार मुरयेची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोश थांव हे मोगल आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतले आमकां वाटय आनी स्वर्गा संवसाराच्या सुखाक आमकां पावय ही आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. एफेसकारांक पुस्तकां चिट्टी वयले वाचप. म्हणटोच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वोंदोवण्या वरवीं पाड जायत वेता ते तुमचे आदले पोन्ने पातकी सोयम सोडून दिवचे. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसोरणी करात आनी देवाच्या सारक्यांची रोचलोली ताका मानता तसल्या जिविताची आनी पवित्रतायेन चलपी नवी मनशां जायात. चोरी करची संवय आसली ताणें आनीक चोरयो कोच्यो न्हय पूण आपल्या हातांनी कश्ट करून कसलो तरी बरो वावर कोचचो आनी असो गरजेवंताक आदार दिवंक ताचे लागीं कितें तरी आसतलें. तुमच्या तोंडांतली भायर सोदतात ती उतरां बेमोर्यादीची जावची न्हय
पडटेच जाल्यार आयकोतल्याक सोयगा पोरमोणे बोरी देख दितात आनी फायद्याक पडटात तसली जावची तुमची उतरां. देवाच्या पवित्र आत्म्याक खोंट दिवंक नाकात, कित्याक हो आत्मो देवानूच तुमचेर मारलेलो शिक्को. पूर्ण सुटक्याच्या दिसा तुमी देवाचीच म्हूण कुणांक दिल्लो शिक्को. सगली कोडसाण काळजांतली भायर घालात. राग आनी क्रोध मनांत दवरूंकूच नाकात. बोब मारून नाकात. जास्त्यो मारप बंद करात. सगळे तरेचे खोटेपण सोडून दियात. एकामेकांताय दोयाल मोवाल काळजाची जायात. क्रिस्ता सोवे देवान तुमकां बक्षिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. देवाचे उतोर्ये. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसून तुमचे सोवे आसूं. सांजुओ परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. मोहिमा तुका सौम्या. पास्काचे परबेक 6 दीस आसात म्हळ्यार जेजू बेथनीक आयलो. ताणें मेल्लेल्यांतलो जिवन केल्लो तो लाजरस हांगा रावतालो. तोय ताका एक जेवण केलें. मार्ता फॉर्मोस करताली आनी ताचे बरोबर जेवणाक बसुल्ल्यान मदें लाजर आसलो. असल जोता मनशाचे 16 मोलाचें एक रातभर पोरमोलीत तेल घेवन मारयेन जेजूचे पाय माखले आनी आपल्या केसांनी ते पुसले आनी तेलाच्या धमधमीत पोरमोलान घर भरलें. तेन्ना ताच्या शिसामदलो एकलो ताचो घात घेतलो आसलो तो जुदास इस्कारियोत हाणें म्हळें, कित्याक म्हूण हें पोरमोलीक तेल 300 दिनारांक विकूंक ना आनी ताचे पयशे कित्याक म्हूण गोरिबांक दिवंक नात. ताका गोरिबाचें पडलेलें म्हूण न्हय, पूण तो सोर आसलो देखून ताणें तशें म्हळें. ताचे लागीं पंक्तीची गांठ आसताली आनी तातूंत लोक घालतालो
ते तो आपणाक काडी जेजून मुळें आसूं दी तिका म्हज्या निखिपिन्यांच्या दिसा तिका तो पोरमोल सांबाळून दी दुबळी सदांच तुमचे मदें आसात पूण हांव तुमचे मदें सदांच ना देवाचें उतर हें वाकानी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो म्हज्या जिवितांत घडलेली ही सत गजाल जावन आसा 2013 इसवेंत म्हजी माय आस्पत्रेंत आसली तिका कॅन्सराची पिडा आसली म्हाका म्हज्या भावान फोन केलो आनी घरा आपयलें हांव आस्पत्रेक वचून सगळो दीस तिचे बरोबरी रावलो आनी जायते उलयलो आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका अशें भोगलें म्हज्या मायच्या गळ्यार सायबीन मायेची बेंतीन आनी कोंत आसूंक जाय हांवें कितें केलें लागसरसच्या एका इग्रोजीक वचून थंय तावन एक कोंत आनी बेंतीन घेतली आनी सायबीन मायेच्या मुखार वचून मागलें उपरांत हांवें ती बेंतीन आनी तें कोंत म्हज्या मायेच्या गळ्यार घालें सायबीन मायेक हांवें एकच प्रार्थना केलें मागलें सायबीन माये जर तर तुजी बेंतीन घालन आनी तुजें कोंत घालन म्हजी माय मोरात जाल्यार तिका सर्गीचें सूख तूं फावो कर तितलें सांगून हांव घरा जेवणाक गेलो सांजेर फाटीं येवंक म्हूण हांव भायर सरतस आसतना आस्पत्रेंत जावन आमकां फोन आयलो फोन असो आसलो की तुमची माय क्रिटिकल आसा तिची पिडा सोड जाल्या आनी हांव आस्पत्रेक वेताना ती हो संवसार सांडून गेल्ली ती देवाधीन जाल्ली पूण हांवें मागलेलें मागणें पावलें कित्याक म्हळ्यार म्हजी माय मरतना तिच्या गळ्यार बेंतीन आनी कोंत आसलें सायबीन मायेन तिका राखून व्हेली आनी ती सर्गाक पावली म्हजी माय सर्गार आसा मुलेली पातेनी म्हाका आसा सायबीन माय आमा सुमेस्तांचेर दया दाखयता सायबीन मायेच्या जिवितांत तिणें जायत्या लोकांचेर दया दाखयली ती एलिझाबेथीच्या घरांत धांवली आनी एलिझाबेथीची सेवा केली खूब सेवा केली तिजे थंय तिणें दया दाखयली तशेंच काना शहरांत लग्न समारंभ आसलेलो आनी थंयसर दाका सोरो उणें पडलो सायबीन मांयक खबर मेळटच तिणें आपल्या पुताक जेजूक सांगलें पुता थंय दाका सोरो ना दाका सोरो काबार जाला आनी जेजून
आपणाचे पयले असर हे खाना शारान केलें आनी दाका सोरो तांकां दिलो. मोरये मायेन जेजू खातीर साबार कोस्त सोंसले आसात. तशेंच आम्हा सुमेस्तां खातीर ती सदांच दया दवरता आनी आमचे खातीर ती मागता. आयज आमी पळयता सगळ्या संवसारार कश्ट सोडल्यात. कित्याक म्हळ्यार आमी जाणा सगळ्या संवसारार कोरोना नांवाची पिडा विस्तारल्या. साबार लोक संवसार सांडून गेलो. साबार भुरगीं आपल्या आवय बापायक सांडून गेलीं आनी साबार आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक सांडून गेलीं. पूण आमकां सायबीन मायेन अजुनी दवरलां. ती आमचे खातीर मागणें करन आसा. आज आमी आमच्या कुटुंबा खातीर आनी ह्या सगळ्या संवसारा खातीर मागया. सायबीन माई सदांच ह्या संवसाराक राखून व्हरून दी. आमच्या कुटुंबांक, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवकांक, आमच्या वडिलांक राखून व्हरून दी म्हूण आमी मागया. सायबीन माई आम्हा सुमेस्तांचेर आपली दया दाखोवन दी. सायबीन माई आम्हा सुमेस्तांचेर आपली दया दवरून आपल्या पुता जेजूक थंय आम्हा सुमेस्तांक पावोवन दी. आमकां सायबीन मायेचो मोग जाय आनी सायबीन मायेची कृपा आमकां जाय. देवान सायबीन मायेची भेट आमकां दिल्या. सायबीन माय जेजूची मायच न्हय, आमची माय जावन आसा. आमच्या जिवितांत ती आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. आयज ह्या परबेच्या दिसा आमी हांगासर सांगाता मेल्ल्या सायबीन मायेच्या नांवार हे मीस भेटोवच्या खातीर सायबीन माय आमच्या बरोडा शहराक राखून व्हरून दी. आमच्या देशाक राखून व्हरून दी आनी सगळ्या संवसाराक राखून व्हरून दी म्हूण आमी आयज मागया. आमेन. बापाक पावूंक ओरपोन तुजे दुबळ्यांक भेटूय जाता तितले. दुबळ्यांक दिले देवा पावले, दुबळ्या सोबे देवा रूपणे. मोगार बापा बाबा भयणी मागून घेयात ही बेटोनी. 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 म्हज्या भावान आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन दिवन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन. कोनवल्या बापा भगवंत आंकवार मुरये देवाचे माथेचो उगडास करून
आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. ताचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमचे सुर्गीच्या आवयचे मजतीन आमच्या दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानवशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसून. तुमचे सोवे आसून. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेधरा आनी ससनांच्या देवा, सर्वकारी आनी सर्वथंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नेत्या आंकवारी मरयेक आमी नोमान करतना ह्या ताल्यान आमी तुका वाकनता. तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी ससना प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देश देवन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दालबार तुजी तोर महिमा वखणतात. ताचे सांगती आमचे ताले मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोसून तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरण सुसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो.
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सुगोट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलय देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिसांच्या भगिनी बापाक, गॉडफ्री आनी स्टॅनी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या एग्नीक वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकूल कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजरीत मुखामोल फोलोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवर धर्म दिता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडुंद्राची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमच्या पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींचे सुखाक आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी, पोडवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनविसांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी.
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसून तुमचे सोबे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन आतां आमी एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुवें जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव सेवंक वेतां. ती म्हजेर जडती आनी खेस्त हाडिना जावं, पूण तुज्या काकुलतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणान आपयल्यान आमी सर्व सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें ना, म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, बगेवंत अंकवा मरी देवाचे मातीच्या उगडासाक आमी तुका भेटयल्या ह्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोशण दिलाय. ह्या पोसणेच्या घोटायेन आमचे माये वरवीं तुजी खुशी पालून स्वर्गार तुजी ससनाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं. ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. सोरपोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुमकां सुमेस्तांक एक बरें फेस्त मागता. As devotees of Mother Mary, I come before you to say a big thank you. We have just completed 9 days of novena, 9 days of praying together, and we have celebrated the feast. And first and foremost, I wish to thank God our Father, the Son and the Spirit for being with us continuously, not only on these 10 days, but right through the year. આજનો દિવસ ખાસ કરીને તમે બધાને આભાર માનવા આવ્યો છું. આભાર માનવા કારણ કે પરમપિતા
કાયમ આપની સાથે રહે. અને ખાસ કરીને આ વર્ષમાં, આ વર્ષ દરમિયાન માતા મરિયમ પણ આપને પડકે રહીને આપને જે આશીર્વાદ મળ્યા એ બદલ આ 10 દિવસમાં આપણે આપના લાગણીઓ, આભારની લાગણીઓ વ્યક્ત કરી છે. And so as I begin, I wish to thank Mama Mary. First and foremost, she has been with all the fathers here. We have in this campus of the shrine the home for the sick and the elder Jesuits. We have 14 Jesuits. The eldest is 95 years old. And in this pandemic, Mother Mary protected each one. For 2 months, with 2 scholastics and the 4 fathers who were looking after the elders, we managed to cook, feed them, give them the best, and look after them in the best possible manner. And I consider it a blessing of Mama Mary, Our Lady of the Forsaken, who stood by us, gave us the strength, the inspiration, the courage to care for others. I would also like to thank Archbishop Strani as well as the Bishop of Baroda, Bishop Godfrey, for their constant support. I would like to thank all the priests who have come and preached during this novena. Some have come from far away, for giving their time and for being with us during these days, caring for us, making sure that they give the best of their thoughts to the people who have a great devotion to Our Lady of the Forsaken. ખાસ કરીને આજે હું પ્રકાશભાઈને આભાર માનું છું. પ્રકાશભાઈ અને મધુબેન દરરોજ, ફક્ત આ તહેવારના દરમિયાન નહીં પણ દરરોજ મદદ કરે છે અને ખાસ કરીને આ શ્રાઇનને સાફ કરીને જે ભક્તો આવે છે એમને શાંતિથી પ્રાર્થના કરી શકાય એ બદલ પ્રકાશ અને મધુબેનને ખાસ આભાર માનું છું. કેતન દરરોજ, ફક્ત આ દિવસે નહીં કે આ 9-10 દિવસ માટે નહીં પણ દરરોજ આ કેમ્પસ સુંદર લાગે તો ખાસ કરીને કેતનનો હાથ છે. એ દિલથી કામ કરે છે અને આ કારણને લીધે આજે કેતન હું તમને બહુ આભાર માનું છું. મહામારીના દિવસે જે સ્વેચ્છાથી શ્રાઇનને સાફ કરવા માટે આવતા હતા એ બધાને પણ હું આભાર માનું છું. I wish to thank those volunteers who came during the pandemic to clean the shrine and the campus. They have done it out of their free will and they don't wish to be named, but I wish to thank them. Most of all, we call him Bonnie, but Joseph de Santos, I wish to thank him for whatever he has done. He has helped us as well as his team, Sanjay and company. They have helped us make this novena a reality. In spite of the pandemic, in spite of people not being able to be present, they have helped us reach this novena to your homes. I wish to say, Bonnie, thank you very, very much. I would also like to thank Bonnie's daughter, Janet. Janet is a film editor. She has given much of her precious time to make sure
that we can get online and reach the people. The people can reach the shrine. So Janet, for all that you have done for us, I say a big thank you. I would like to thank Mahesh Bhai for the lights. Mahesh Bhai has constantly, all through the years, decorated and illuminated the shrine. And this year again, he has illuminated the shrine. I pray for the readers who have come, especially Joyce and Nirav. They have been with us every day during the Mass time, making sure that they respond to the Masses. Thank you very, very much. I thank the choirs, I thank the readers, I thank the choirs, especially the English, Gujarati, Malayalam, Konkani, Hindi, all the choirs who have come and helped us most willingly to render devotional hymns. અને ખાસ કરીને છેલ્લા પણ છેલ્લા નથી, બરોડાના parish priest. The parish priest of St. Joseph, Father Albert, the parish priest of St. Infant Jesus, Gorwa, Father Kaushik, the parish priest of Rosary, Father Malcolm, and the parish priest of Makarpura, Father Isaac. I thank you very, very much for your cooperation, as well as sending me your choirs and readers or whatever we needed. You are most willing to reach us and help us. There are two people I would like to mention, Jessica as well as Rolfie. They have not been present anywhere, but behind they have helped me in trying to formulate, in trying to put the preparations for the novena on computer, as well as reaching out to different types of people so that the novena could be run smoothly. I thank each one and all. And છેલ્લા આપણે માતા મરિયમને આભાર માનતા માનતા પ્રાર્થના કરીએ કે માતા મરિયમ આપની પડખે અને આપના કુટુંબમાં રહે. માતા મરિયમ આપણને કુટુંબને રક્ષણ આપે. ખાસ કરીને આ દિવસોમાં જ્યારે આપણે મુશ્કેલીઓમાં જીવીએ ત્યારે માતા મરિયમ એની નજર રાખીને આપણે શાંતિનો અનુભવ મળે. ખાસ કરીને માતા મરિયમનો રક્ષણ આપની સાથે રહે. I wish each one of you a very happy feast and may God bless all of you. Next year, I hope that we can have a double celebration where you all can come. I miss you all very much, but at least the minimum that we can do, we have done, and hope to see you all next year. Thank you. The voice of thy child that is calling